दैविक काकुळत आमका हर एकल्यांकी दिता आध्यात्मीक सकत जेजू क्रिस्त तें म्हज्या मगाच्या बाबानो आनी भयणीनो आज आमी विशेष तरान मागणें करता हांव सर्व याजका आनी धर्मिका पासून मगाच्या बाबानो आनी भयणीनो धर्मीक आनी याजका मरिफात दैवीक काकुळतीचो अनभोग आमी जोडटा आमच्या हर एकल्यांच्या जिवितांत एक धर्मीक आनी एक याजक एक विशेष पात्र घेता हर एका क्रिस्तांवांच्या जिवितांत याजक एक वर्तें स्थान घेता जल्मातून मरणा पर्यंत याजकाचें एक पात्र महत्वाचें जावन आसा ता देखून याजक आनी धर्मिका मरिफात देव आमचो मोग करता देव काकुळदार देव बक्षिता म्हणलो संदेश आमच्या जिवितांत आमकां लाभता आनी तो याजक दैवीक काकुळतीचो हातेर जावन आसा आनी ती धार्मीक भाव आनी भयणी दैवीक काकुळतेचे हातेर जावन आमचे मदें वावर करन आसात उत्पत्ती पुस्तकांत पयलो अध्याय 30 आनी 1 ओळींत आमी वाचल्यार देवान जें कितें रचलें तें ताणें देखलें आनी ताजे दिसचेक तें हर एक बरें म्हूण ताका भोगलें आनी त्याच उत्पत्ती पुस्तकांत 6व्या अध्यायांत 5वी ओळ आमी वाचून गेल्यार देवान मनशाच्या विशयान अशें चिंतिल्ले विशयांत आमी आयकत हांव संवसारांत मनशाचें खोटेपण चडून आसलें खोट्या चिंतपा शिवाय आनी खंयचीं बरें चिंताप मनशाच्या मतींत आनी काळजांत जातलें हें देव पळोवन अशें चिंता खंय कित्याक हांवें मनशाक रचलें गे म्हणून देव सुरसुरता पयल्या अध्यायांत 30 आनी 1 ओळ आमकां सांगता देवान रचलें हर एक बरें आसलें पाड जावंक मनशाक मागाचें न्हू चड वेळ नाका बरें काम करूंक बरें नांव जोडूंक मस्त वर्सांचें वावर आसा जाल्यार एका व्यक्तीक ताचें नांव पाड जावंक एकच सेकलांचें ताजी करणी बरो तशेंच मनीस दीस आनी दीस गेल्ले बरी पातकांत बुडुल्ल्या वेळार पताकादार जियेल्ल्या वेळार तो देवाच्या दृश्टेन मोल अदीक जावन आसलो व्यक्ती देव मनशाक कित्याक रचलें म्हूण सुरसुरचे बरी करता आनी देव मनशाचें उणें पळोवन जाणा आसा तो कितें करता आमी वस्तां उगडापणाच्या पुस्तकांत 30 आनी 4 अध्याय 6वी ओळ देव दयाळ आनी काकुळदार तुरागार जावचो न्ही विश्वासी देव आमकां हर एकल्यांचोय तो मोग करता आमकां हर एकल्यांकी तो जाणा आसा किर्तन 130 आनी 9 अध्यायांत आमी वचून गेलो तें कळटा आमकां देव आमकां हर एकल्यांकी जाणा आसा आमची बरी वळख ताका आसा आमी चिंतचे पयलें तो आमकां समजून घेता आमचो देव तातूंत म्हगाचें न्हू मनशान केल्ल्या अपराधा लागून देवान शिक्षा दिवन वचन जाल्ले जाल्यार खंडीत जावन मनीस संवसारांत हांव आनी तुमी विशेश तरान आज पर्यंत जिवंत आसनांतल्यो उत्पत्ती पुस्तकांत आमी वाचतां आवरा विशयांत नोयेच्या काळार आयिल्लें आवर हर एका पातकी मनशाक संपूर्ण नाश केल्लें केवल मनशाक मात्र न्ही हरिदेवाच्या सृश्टींत नाश जावन गेल्ली थोड्यांक सोडून आनी त्याच 9व्या अध्यायांत आमी वाचतां देव मनशा लागी एक सल्लो करता आतां आयिल्लें तें आवरा बरी आनी मुखार केदींच तशें आवर येवचो ना आनी आवर येवन मनीस नाश जावचो ना देव उत्पत्ती पुस्तकांत 6व्या अध्यायांत सुरसुरलो देव मनशाक कितें रचलें गी म्हूण आतां नाश केल्ले वेळारय देव सुरसुरता देव काकुळदार मोगाचें न्हू
देवान आमच्या पदकांच्या प्रकार आमकां शिक्षा लाभयली जाल्यार आमी कोणी संवसारांत आसनातले. त्या देखून देव काकुळदार आनी ते काकुळतेचे अनुभव आमकां कशें मेळटा, काकुळतेचे हातेर कोण जावन आसात संवसारांत म्हळ्यार सवाल आयिल्ल्या वेळार काकुळतेचे हातेर जावन आसात धर्मीक आनी याजक. हर एक याजक कुमसाराच्या सक्रमेंतांत ताणें हर एकल्यांक बुजवण दिता आसतना देव काकुळदार म्हणलो संदेश येता. हांव आनी तुमी मस्तपटी कुमसाराक गेल्यांव, खंयचो याजक आमकां कित्याक पाताक आदारले, कित्याक इतलीं पातकां केले, सांगिल्लीं पातकां कित्याक तूं परत परत सांगतय मनीसार ना, कित्याक म्हळ्यार ताका कळीत आसा देवान कोणाक विसून काडला, एका पातक्याक विसून काडन अनेका पातक्याचें पातकां बक्षिता. देव काकुळदार आमचे हर एकल्याची मागणी तो आयकता. देवाचे काकुळतेचे हातेर जावन आसात याजक आनी धार्मीक, हे कशें कळचें आमकां? आमी वास्तवन जो आमच्या सुवार्थ्यांत 20:20 जशें बापान म्हाका धाडला हांव तुमकां धाडटां. तुमी कोणाचीं पातकां बक्षिताल्यात तांचीं पातकां बक्षतलीं, कोणाचीं पातकां तुमी बक्षिनात तांचीं पातकां तशेंच उरतलीं. मगाच्या भावनांनी भयणीनो, एका याजका मरिफात देव आमचे हर एकल्यांचेरी आपलो काकुळत दाखयता आनी आमचो मोग करता. कितले गे याजक आनी धार्मीक आमच्या जिवितांत प्रेरण दिल्ले व्यक्ती जावन आसात. जल्मल्ल्या दिसांतून मरणाच्या तडी पर्यंती सक्रमेंत आमकां दिवन आमकां पोशण केल्ले, आध्यात्मीक रितीन आमकां वाडयल्ले कितले गे याजक आनी धार्मीक भयण आसात. आज आमी थोडेशी मागणी शिकलांव, थोडे आमकां आध्यात्मीक जिवितांत आमी वाडोवन आसांव. आनी आतां जाल्यार आमी युट्यूबांत दुसरे दुसरे व्हिडियो येता आसतना आज आमी ह्या आध्यात्मीक व्हिडियो आमी पळोवन आसांव, हांचो भाग घेवन आसा म्हळ्यार खंयचो गे याजकान दिल्लो तो रितेरेचो शर्माव जावंक परो, मिसाचो शर्माव जावंक परो, वा आमकां शिकयली दोतोरनीची ती त्या दिसा आमकां दिल्लें बावार्थाचें दिर्वें आज आमकां बावार्थान वाडचें बरें केलां. ता देखून आज आमी विशेश तरण माग्यां सर्व याजकां आनी धार्मिकां पसून. तीं आमचे बरीत एक सामान्य मनशां, तांकां देवान विसून काडलां आनी तांकां पातकां बक्षूचें, बुजवण दिवचें, पिडा गूण करचें देणें तांकां दिलां. एक धार्मीक वा याजक केवल याजक मात धार्मीक मात्र न्हय, आमी कश्ट जाल्ल्या वेळार आमकां समाधान दिवचो, बुजवण दिवचो आमचो बापय आनी आवय. आमकां हर एकलें की मुखार वचूंक दिशा दाखोवचो आमचो मार्गदर्शक. आमच्या हर एकल्यांच्या मुखार वचून जेजून चलयल्ल्या वाट्यार चलून आमकां हर एकलें की वाट दाखोवचो एक प्रेरक, एक लिडर तो जावन आसा. ह्या जग म्हळ्यार एक फुटबॉल आसले बरी, ताणें एकाच जाग्यार रावचें बरी ना, ताणें एका व्यक्तीतून अनेका व्यक्ती कडेन कशें फुटबॉल पास जातगी तशें एका जाग्यातून, एका सिच्युएशन, एका संदर्भातून अनेका परिसराक परिस्थिती ताणें वचून पावचें पडटा. आनी थंय गेल्ले कडेन ताचें एकच काम जावन आसा बरी खबर हर एकल्यांक दिवची, आयिल्ल्या हर एकल्यांक बुजवणेचीं उतरां उलोवचीं, दैरातीं उतरां उलोवचीं आनी हर एक पटी मर्ये मयेन सांगलीं तीं उतरां सांगचीं. म्हजे सरशी न्हय ताजे सरशी वसा, तो हर एकी दिवंक शकता. आनी एकलो याजक म्हज्या आनी तुमच्या पातकांच्या फारीकपणा पसून ताणें वेदीचेर बली भेटयत आसतना मगाचे न्हू देव आमची मागणी आयकता. हर एक याजकान आमचेर बेसांव गेल्ले वेळार तो कोणी याजक जावं दी आमचेर देव बेसांव घालता, कित्याक म्हण ताणें सांगची तीं उतरां देवाचीं उतरां जावन आसात, सोमेन दिल्लीं आज्ञा पाळचीं जावन आसात. त्या देखून दैवी काकुळत आमी अनुभव करनासांव म्हण जाल्यार आज एक याजका धार्मिका मरिफात. तर विशेश तरण मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, आमी माग्या सर्व याजकां पसून तांकांय आमचे बरी तर भोगनां आसात, तांकांय आमचे बरी दूख म्हूण भोगता, तांकांय थोडे पटी पिडा येता, तांकांय थोडे पटी कश्ट म्हळ्यार येतात, लायक जावन तुमी कितें करीचे? तुमच्या फिरगजेंत वावर करनासच्या याजका आनी धार्मिकां पसून मागा. तुमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत एक पात्र घेतल्या आनी हर एकल्यांक प्रेरण जाल्लो एकलो याजक वा धार्मीक आसतातच तांचे पसून हर एक दीस म्हळ्ळ्या बरी मागा. आज आमी विशेश तरण माग्या सर्व याजका आनी धार्मिकां पसून. येया मोगाचे न्हू
सुमेची काकूळ तो केवल आमचेर मात्र न्ही धर्मिकांचेरी आमच्या याजक येजकांचेरी आमी आतां मागया. काकुळदारा बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात तुवें संवसाराचो मोग केले. आमकां हर एकल्यांक तुजी कृपा अनभव करचें विशेष देणें तुवें फावो केले. सर्व याजकां आनी धर्मिकां मरिफात तुवें आमकां एक तुजे काकुळतेचो अनभव जावचें खातीर तुवें याजकांक आनी धर्मिकांक केले. आनी तांचे मरिफात तूं काकुळदार बोगसोनचो देव मोग करचो देव म्हणलें संदेश आमकां तुवें दिले. जेजू आज आमी विशेश तरान मागतां सर्व याजकांक आनी धर्मिकांक तांचे तुजी काकूळ दाखय. तांचे हर एक उणें पळोवन तूं पयस काड आनी तांकां जाय आसली सकत सर्गींतोन देवें. आनी तांचे मरिफात सुवार्ता आनकी बळा दिकृतीन हर एकलें की तुजी काकूळ तुजो संदेश पावून दी म्हण आमी मागता. आमेन. ये भगवंता